आता सध्या कितें जालां ना, म्हजी मां न्हू घरा कडेन आसली आनी आमकां कोंकणीनी पंचायतीन नोटीस काडलेले सगळ्या वाड्यांक आनी आमकां नोटीस एक्चुअली येवंक नासले. सो म्हजी काल भयणूय बी येयल्ली, मां बरी नासली बीन म्हणून. आनी सगळ्या काल दनपारां 3 सुमार आमगेर ते येयले आनी भयणीन म्हाज्या पयलीं सांगलें तेका तुमी इन्स्पेक्शन कित्याक करता काय बीन म्हणून, आमकां नोटीस येवंक ना बीन म्हणून. सो ते आमकां आनी हें करपाक लागले, तुमकां आमी बेश्टे करता इन्स्पेक्शन म्हणूंक लागले. आनी ओके ती भियाली बीन सारकी, तिका काय कळना जालें कितें जालें आनी ती भितर वचून रावली आनी भयणीक ते कितें कितें म्हणपाक लागले, धमकी बीन दिवपाक लागले, आमी करतले इन्स्पेक्शन. मेलवीन एक कोमनी दादाचो कोण येयल्लो तो आमी आमकां हें करपाक लागलो, सारको त्रास बीन करूंक लागलो, तुमकां आपूण घर बीन मोडटले तुमचें बीन म्हणून. आनी ती मागीर भियाली आनी तिचो प्रेशर बीन हें जालो आनी ती गोळयोन हें पडली मातशी. आनी परती आतां मागीर हांवें ते हांव मागीर परते येयले घरा कडेन. पळयत जाल्यार ते सकयल पावले मागीर हांवें एडवोकेटाक बीन हांव कामाक आसतना थंयसर हांवें ताका सांगलें अशें अशें जालां म्हणून. मागीर एडवोकेटाक घेवन हांव येयलें, ते मागीर हें करपाक लागले, ताका बी हें करूंक लागले. आनी मागीर हांवें आतां पुलीस कंप्लेन घातले तेंचे हेचेर. आनी हांव णवांक घरा पावता जाल्यार परती ती म्हणूंक लागली आपणाक बरें दिसना म्हणूंक लागली. मागीर हांवें म्हाज्या भावाक बीन सगळ्यांक फोन केलो आनी आतां हाडून डॉक्टरांक हॉस्पिटलान हाडून पळयता जाल्यार तिचो 200 आसा प्रेशर, तिचो प्रेशर वाडला. आनी हांव घरा हांव आनी तीच आसता, दोगांच आसता घरा. आनी हांव आतां सद्या तिका घेवन येयलें आनी ती आतां सद्या बरी ना आनी हांव एकलेंच घरा आसता. आनी रातचें तर तिका कितें जाल्लें जाल्यार हांव कितें करतलें असलें एकलेंच. आनी आतां म्हाजी भयणूय म्हणून आतां ती कितें हें आसा म्हणून अर्जंट आसा म्हणून ती गेली घरा कडेन. आनी आतां हांव एकलें आसलें म्हणून ताका सगळ्यांक हांवें सांगलें. आतां पळय अशें तर केलें न्हू जाल्यार कशें जातलें सगळें. तिका कितें जालें जाल्यार हांव कितें करतलें, घरा कडेन हांव एकलेंच आसता, रातची सगळीं न्हिदलेलीं बीन आसली आनी फोन कोण उखलिना जाल्यार सगळे त्रास जातलो म्हाकाच. रडोवंक काय हांव तांकां फोन करूं म्हाका कांयच कळना. मागीर घरान कोण कोण आसता? घरान हांव सद्या हांव आनी मां आसता म्हजी घरा कडेन. दोगांच आसता. व्हडली भयण लग्न जावन दिल्या. सर्वे करपाक येयले पळय, कितल्यांक पावलेले? सर्वे 3:30 येयल्यात ते. हेचे पयलीं सांगलेले सर्वे करपाक येता बीन? सर्वे बीन करपाक काय ना, आमकां नोटीसूय दिवंक ना. सो आमी बरी हें आसली कित्याक आमकां हें करचें ना, सर्वे बीन करचें ना. आनी हांवें तिका सांगून गेल्लें तूं बेश्टी भियो नाका, आमचें सर्वे बीन काय करचें ना, आमकां नोटीस येवंक ना म्हणून सांगलेलें तिका. आनी हांव सांगून कामाक गेल्लें. अचानक सर्वे करपाचें कारण कितें? ते आमी आतां सद्या देवळा खातीर झगडटा न्हू, MRF शेड घालतात ते. सो देवळा खातीर झगडटा म्हणून ते आमचेर येयला, सगळे पर्सनल हें करतात ते. आनी आमकां सगळ्यांक नोटीस काडला इलिगल घरा बीन म्हणून. हे आतां सगळ्यांचे आख्या गांवाचेच करपाक येयले? आख्या गांवाचेच करपाक गेले, वाड्याचेच करपाक गेले. एक आमची अर्दी घरां आयज करतले आनी 6 तारखेक एक अर्दी घरां करतले. मात तितून आमचें नांवूच नसलें आनी आमकां नोटीसूच दिवंक नासले तेंच्यांनी. म्हणजे जो तुमचो ओपो जाल्लो MRF शेडी खातीर? MRF शेडी खातीर तेंच्यांनी तेका लागून आमचेर हें केलां. सो आमी कितें फाटीं सरता आमी नाल्यार ते फाटीं सरतले अशें तशें तेंचें कितें तरी आसतलें.